हां तर आज जी काही घटना घडल्या आहेत लोकसभेत ही ॲडजस्टमेंट अँड रिप्रेझेंटेशन ऑफ शेड्यूल ट्राईब आणि गोवा असेंब्ली 2024 ह्या जनतेची जबाबदारी आणि अध्यक्ष जो आपल्या लोकसभेचा त्या यामध्ये परत निश्चून रिपिटेडली त्यांनी रिक्वेस्ट केल्ले की आज एक इम्पॉर्टंट बील येवपाचें आसा जे गोंयच्या विधानसभेक ST लोकांक रिप्रेझेंटेशन मेळपा जाय रिजर्वेशन. तर अशी घटना जी पळय घडली न्ही हे करता आसतना ऑपोजिशनान जी कितें गजाल पळय केली न्ही ती सामकी म्हणजे ती निशेध करपा सारकी आसा आनी योग्य. फक्त तेजे बरोबर हांवें एक रिकेट करतलो की भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान STक सगळ्यो गजाली ज्यो पळय दिल्या कॉन्स्टिट्युशनल जे पळय कितें रायट आसलेले ते दिता आसतना आयची जी पळय लोकसभेक जाल्ली गजाल जी पळय आसा पळय ती तिजो हांव सामको निशेध करता आनी ती घटनेक करूंक ना. अशें तुमचें कितें आज म्हाका दिसता तो एक विशय आसलो ST समाजा बिलाचेर सो कितें डिस्कशन न्ही आजचें कितें आमी पार्लमेंटान पळयलें खूब लज दिसपा सारकी. म्हणजे तातूंत म्हणजे नविदादूय कांय नाशिल्ली कित्याक काँग्रेस पार्टी सदांच गेली 60 वर्सां हेंच करत आयिल्ली आसा आनी तें आज तांणी दाखोवन दिलां. हांगा एसेंब्लीन ते एक उलयतात ST बांदवांच्या वावरान आनी तेवटेन तांचे नॅशनल जे लिडर्स आसात नाजाल्यार इंडिया अलायन्स म्हणटा ते आसा ते कितें उलटेंच करतात. आज खरें तें बील आशिल्लें तें ST समाजाच्या लोकांक ट्रायबल कम्युनिटीक मेन स्ट्रीम हातूंत हाडपाचें एक बील आशिल्लें. तांकां डेमोक्रेटिकली तांचो आवाज उठोवपा खातीर बील आशिल्लें आनी हें भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारानूच हाडिल्लें. म्हणून प्रत्येक गोश्ट म्हणजे जी बरी जाताली म्हणजे इतलीं वर्सां तेच करून आयिल्लें आसा आनी आजूय ताणें तेंच केलें. एक बरें बील आज पास जाल्लें जाल्यार म्हाका दिसता ST ट्रायबल कम्युनिटीक आपलें एक रिप्रेझेंटेशन मेळपाचें आनी त्या रिप्रेझेंटेशनान थ्रू म्हाका दिसता तांकां ह्या डेमोक्रेटीक प्रोसेसान मेन स्ट्रिमान येवपाचो एक चान्स आशिल्लो आनी तें जावपाक पावलें ना. खरी लज दिसपाची म्हणजे ST कम्युनिटीचेर केल्लो हो एक अत्याचार म्हणपा येता तुमी आनी हो एक इन्सल्ट म्हाका दिसता आनी ताच्या खातीर आमी ताजो पुराय भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन तर आमी निशेध करतात. पुणून एक सरकाराच्या हातून पसून म्हणजे म्हाका सांगून दिसता की आतां तरी म्हाका दिसता काँग्रेसीन आपलें हें सोडपाक जाय खरें आनी खरें धोरण तें 2 तोळांचें मावण कशें म्हणटा आमी हांगा एक उलोवप थंय एक करप हें प्रत्येक फावटी तेणें केल्लें आसा. हांगा ते ST हाचेर झगडटात आनी तेवटेन हांचे जे लिडर्स आसा थंय ST समाजाक कशें सकयल उडोवपा जाता तांकां कशें दामून दवरपा जाता जशें तांणी 60 वर्सां केल्लें आसा ट्रायबल कम्युनिटीक कशी दामून दवरप हेंच केल्लें आसा आनी तें आज तांणी सिद्ध करून दाखयलां. खरी म्हणजे घाण आनी घाण गोश्ट आसा ताजो आमी सगळेच निशेध करता. वॉट वॉज द रिजन कित्याक खातीर ऑब्जेक्ट केला म्हणजे तांकां ट्रायबल कम्युनिटी केन्ना वयर सरली नाकाच आशिल्ली. भारतीय जनता पार्टी ही एकूच अशी पार्टी आसा म्हणजे जे सगळ्यांक म्हणटात सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास आनी सबका प्रयास सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपी सगळ्यांक जगातली व्हडली पार्टी जेन्ना जी गोश्ट करता ताका विनाकारण म्हणजे ताका कांयच हें नासतना ऑब्जेक्ट करप आनी कम्युनिटीक थंयच दवरप अशें सदांच केल्लें आसा आनी तातूंत भितर नविदाद कांय ना. पूण आमी दाखोवंक कितें सोदतात की आज 2 तोंडाचें कशें हें आसता. हांगा ते एक गोश्ट उलयतात आनी थंय तांचे नॅशनल लिडर्स हांकां कापासदार आसा जाल्यार फाल्यां आनी नॅशनल लिडर्सांक आपलें सांगपा जाय तुमी ST हाजेर जे पळय हें केलां लास्ट टायम एसेंब्लीन ताणें व्हडलो बोवाळ केल्लो. सो आज तांणी सांगपा जाय आपल्या नॅशनल लिडर्सांक की ना बाबा ते तुमी बील घेवपाक जाय आनी ते पास करपाक जाय. खरोखरोच सपोज ST कम्युनिटीचें तांकां एक प्रेम आसा जाल्यार तांकां दिसता की ही कम्युनिटी वयर चडची मेन स्ट्रीम डेमोक्रेटीक प्रोसेसान येवची जाल्यार तांणी सगळ्यांक आपल्या लिडर्सांक सांगपा जाय ओपनली सांगपा जाय आनी मागीर ताणें उलोवपाक जाय ट्रायबल कम्युनिटीक. सो म्हाका दिसता दीस इज वी आर नॉट ब्लेमींग कित्याक हे 60 वर्सां गेले काँग्रेस हेंच करत आयिल्ली आसा.